नंदिनीस नजरिया का तुमक बरें स्वागत. आज हांवें मोर करी करया म्हूण लेखलां. त्या फुडां मागीर राक कोयमुतर आशिल्ले तेन्ना आमी रजेंत पुराय थंय राबता आशिल्ले तेन्ना ती तावतावळ करता आशिल्ली. तशी जी म्हाका सुमार मेळेल न्हय हांव खंयच्यान की पळयलां म्हाका आयडिया येयली तशें जाल्यार तेंच करया हाजी म्हूण सांगून तुमकां कोर दाखयता. मागीर ते शिताक जेवणा कालवणी करी भार लायक जाता. ताका कसकसान जेवका म्हूण हांव सांगता. हांवें 1 लिटर दही घेतला. इथं म्हळ्यार हें आमकां 4 जाणां जेवचितलें हांव करता आसा. ताका सासामा, मेथी, हळदी पिठी, करबेव, 3 मिरसांगी, आल्ले कोचल करून दवरला, लसूण मागीर दाडोवन घालया आनी गाठ मिरसांगी पडनाक मीठ आनी तेल इतले बग जेवका. हें धंय येता हें मिक्सी घालता. मिक्सीन तूं मस्त हें करूं ना एक दोनी पल्स गर्र करता तितलेची करया. धंय मिक्सीन कसं नाही का मग गरज करचें त्या म्हळ्यार गंटेशें तशी गंट वरचें न्हय तेन्ना एक कूल हें जाता न्हू तें ताजे खातीर मस्त न्ही मस्त केल्यार तें हें जाता पातळ ताकशें जाता तशें करूं ना. पळय ती 2 लिटर 1 लिटर दही अशें जालें 1 लिटर दही अशें जालें. हें आतां गरम करया. मस्त वेळ नाही दोनी पल्स हें करचें. ताका विंगड कसं नाही घालचें ना ना कसं नाही घालना. अशें जालें. हाका उदक घाली. हें म्हाका एवढं घास कोयमुतरा चमका घालता नासना त्या अन्नपूर्णा हॉटेलान तूं थंय वेज जेवण आशिल्लें त्या टायमार हें पुरो आस म्हणटा एक चिक्के स्पेशल जाता आशिल्लें तें हांगा म्हळ्यार आमकां रेग्युलरली आसना. हें करताचे कसं न्हय धंयाक फंड घालून करता तांगेल स्टायलाचें कसं म्हूण एक आमा आतां नेक्स्ट आतां सुरेरी तेल घालून फंड घालचें. ओके हां हाजे साल काणू कट्टकोर नाही घालता ती जाल्यार ताका रेपर बडय काय साल समेत चिक्की दाडोवन घालता. म्हाका फंड घालता लसणान तूं साद आसल्यार लायक जेवचें करता. गॅस लायता. तेल तुम्ही नित्य घरात कसं यूज करता की तेच तेल यूज करा. ते तूं वत खंयची यूज करता सर. तर हांव फ्रीडम ऑयल हाडला ते घालतास. अम्मा उडपान शेक खंडा पट्टे जाल्लो न्हू अम्मा. भयंकर थोडंसं जायना गड्याचे हांव ते जिरा उदक हें कसं नाही पितस नाही ह्या शेक्यांत अम्मा अशी कश्ट पावनच न्हू ह्या व्हिडिओ आनी पुरो करचें जावका अम्मा. म्हाका एक टायमपास जेवचें की हेंचें केना वय तांची बट तुका रंदप करता आसतना एकदम म्हळ्यार एनर्जी आनी पुरो खाली जेवचें जायना जेवता. आतां मध्य रब्बयल्यार ब्रेक घेतल्यार मागीर ते व्ह्यूअर्स उणी जात नाही. हां तशी आतां तुमकां तुका कसं व्ह्यूअर्स सपोर्ट करता आसताच्यो तुका वय बाबा भारी सपोर्ट कर. 200-300 व्ह्यूज येता अमा. अयो कमेंटान येता फोनान येता सॉरी आतां पळय हांव उज सान केला सासाम घालता. एक चमच सासाम कांडाल्याल घालता. आज फर्स्ट टाइम अम्मान तेल ॲक्च्युअली होऊन जाल नंतर ससाम घाल ससाम आणि तेल वटू होऊन सासाम पटपटीत आस मेथी घालता. मेथी तिके तामसाण येवका तितल्याची ते काळ जेवते करपूस ते सोडून उज्जो सानू करका. मिरसांगी कसं म्हणून सांग घालतं मिरसांग घालता आसा गाठ मिरसांग घालता आसा. करबेव मागीर घालया म्हळ्यार करबेव सामा करपूच नाका ताका मागीर घालता. आतां आल्ले लसूण घालया. हांवें आल्ले कोचल करून दवरला. लसूण घालता. गॅस मात्र साना करून आसका. अम्मा मोर करी म्हळ्यार कसं ना मोर म्हळ्यार धंयाक मोर म्हणटा. मोर कोळंबो म्हण करतात. वडांनी घालून मोर कोळंबो आमगेर अम्माय करता. सो मोर म्हळ्यार धंय
हांव लेकले कशें की खाव न्हू लायक जाला जाल्यार गिव मी मोर म्हणटाची म्हण तशी सीता कालोणीक दही इष्ट आशिल्लें पळय तांकां बारीक त्याला जेन्ना दही खायनासलें पळय तांकां कसलें करूंक जाय तर मिरसांगे घालून सोडटा करचें कांय कश्ट ना सुलभ हळदी पिठी घालता अम्मा थंय दाखून परमळ येता म्हणून वॉयस येता सर वय हांगा परमळ येता आसा तुका येना परमळ म्हाका येता सर नाही थंय वरान येता सर म्हणून थंय व्हरून येता आतां करबेळ घालया हांवें करबेळ लायकच पडते स्वीटान करबेळ परमळ येता अम्मा भाजला मग आता लसूण आणि समज भाजले आता ह्या दही असं पडे ते घाली हाका दही घाल्यानंतर उज्ज सानूचेच का आणि मस्त कचकच करची नाका तिची होऊन असल्या पुरो एके दही मागीर बेतून येता तेजे खातीर दूध आनी नासता पळय तशीची दही मागीर मस्त होऊन कचकच आनी काडल्यार ते बेतून येता ताकाची एक ಸ್ವಲ್ಪ हुनसाण येयलें जाल्यार पुरो हुनसाण हंग शाक या ना मुनसानी कसं हुनसाण मग शाक तुगेल्या हांगा दह्याक शाक खाव ना मीठ घाल न्ही मीठ घालया चमची घालता जाल्यार मागीर पडो आता मिक्सी धुलेलं उदक घालता आता आता मिक्सी धुलेलं उदक पळय त्या वेळ घालता का ना जाल्यार मागीर खंडा पट्ट्या दाडी जाता की म्हण जाल्यार ना इतलें आतां हळद जाल्यार नाही आतां न्ही घाल न्ही जाल्यार परमळ मात्र ॲक्च्युली तुमकां व्हिडियोंत कळना जाल्यार सॉलिड परमळ येता सका हे आतां कचकच म्हणची नाका खून गेलें जाल्यार सो आतां कसं गॅस बंद करून सोडचो बंद करची लायक कर तशें जाल्यार हे तुमकां सित्ता कालवण एक आयकलां आसा हांव एक्चुअली मीठ कशें म्हूण पळयत राव मीठ एक अंदाज केलो वाडा मेळना 2 चमचे बरी घाला समजला आता गॅस बंद करता कशी मोर करी सक्सेस हुआ मग व्हेरी गुड हंग पळोवन सांग एक पटी तुगेलो ऑडियन्स फॅन्साक पळोवन सांग बरें लायक जालां मात्र टेस्ट एक करून दाखयत तुमकां बाळ लायक जालां हे आतां एक दोंड्यान काण घेवन टेस्ट एक पळया या मस्त करून कर न्ही तेजे करून कळटी ना पिव येता सूपर जेवणाक हाय क्लास पळय परमळ पळोवन एक मनीस आयला अन्ना खंय थोडी टेस्ट दिया मग अन्ना त्या नाही राब फर्स्ट टेस्ट करी मोर करी मस्त उन्ना घालयता फू करून घे एक पटी तशें कांय ना व्हडना पळय आल्ले लसूण घमघम येता परमळ ಹಂಗೆಲ್ಲ ನೊಂಚೆ ಪಡ ನೊಂಚೆ ಪೊರ್ಮೊಳ್ತ त्यांची पुरा आयटम्स पडले कशें जाला सुपर नवा त्या कालवणीक लायक ना मोर करी केल्यार सक्सेस जाल्याची पुरे जणाले बरें लायक जालें म्हणून कुत्ताले बामणाले पुरे जाले सर्टिफिकेट मेळ्ळें आनी तांकां ते भायर बशील कडेन ती ताजे परमळ काय
आल्ले लसूण मेथी ताचे बरें भाजिल्ले सुमार समय नंतर हांव करची मात्र जाल्यार सक्सेस जाली तें मात्र तुमी कोण पळयात आनी कशें जालां म्हूण म्हाका सांगात आनी लायक करता लायक करन कमेंट करता कमेंट करन सब्सक्रायब करता सब्सक्रायब करनातील कवरन बरें म्हाका सपोर्ट दियात आतां लायक तुमगेले बरें एनकरेजमेंट आसा म्हाका खुशी जाता म्हाका थँक्यू